मनशाकुलाच्या सडवणे खातीर सुमियान समर्पिल्ल्या कश्ट मरणा जिवंतपणाच्या भावाचो सोदूट भक्तीपणी नियाळ करून आमकां पवित्र सभा बोलो दिता. आयच्या दिसा पवित्र सभा ती दोडो सांबाळून चलयता. त्या दिसा खालसीचो जल्म दीस म्हणलें सोबीत नांव आसा. ह्या बागी दिसा 2 पवित्र सक्रमेंत गण जिजून तो दीस पवित्र केलो. पवित्र एकरिस्तद्वारी आपणाची कायम आजी ह्या संवसारांत साबीत करता आसतना वडदीच्या सक्रमेंताद्वारी आपणाचे मिसां हेरांतय वांटून घेवन आपल्या शिसांक तो आज्ञा दिता. मोगाच्या उपादेसां बरयतात ताच्या फाटलावदारान सेवेक तांची जिणी सरोवन आनी ह्या संवसारांत मोडुल्लो उंडो जावन आसता जेजूक साक्ष जावन जिवन उलो दिता. मोगाच्या भाव भयणींनो, आज आमी निमाणो प्रेस्तार संक्रमतो ह्या मिसाचे ते समया बरी आसात. ह्या जागाच्या देण्यापासून देवाक अर्घ आनी ह्या जागाच्या शरिरा त्या खातीर वीज पेटयतात. जेसिंता मेल लोबो साहेब सलोदराक अर्घ दितात. आयवान लोबो आनी कुटाम साहेब सलोदराक अर्घ दितात. जोसेफ आनी कोटेलदार डिसोजा ह्या त्या समापासून ह्या मिसा वेळार आमी मागया. सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ्या भाव भयणींनो, ह्या तिगोड्या संक्रमांत पवित्र ध्वनी आनी बुद्धिवंतपणी आनी वांटणी जावच्या खातीर आमी असल्या पाती म्हळ्यार ओळखून दिवया आनी त्या पात्याचे मोक्षणे देवाचे मागया. सांगात आमया
सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आणि आमची पातकां बसून आमच्या सासणाच्या जिवितांत पावो. इस्रायलाचे सगळे पंचेले घेऊन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा
तुमच्या मध्ये हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. एका घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एकूटांक भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्यांनी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांट्यो घेवची. हर एकलो तुकडे खातालो ते पळोवन शेळी दिवसूंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेच आयब नातली, दादली आनी 1 वर्साची. बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती दिवची. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल पंचेन शेळयांक दृश्य मारूंक जाय. उपरांत इल्ल्या रगत घेवन त्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या धनवंताच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले फाटयेक ते सारोवंक जाय. तेच राती शेळयेचे मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामेर उंड्या आनी कोडू भाजये सवेर तुमी खावंक जाय. हे बरी तुमी ते खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाटो बांदा, पांयाक वळो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगी ते खाया. सरस्वराच्या मानाक संभ्रमची 5 तुपारां दिली. ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोन वयतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रकार जनितात जावण जतेक दिवशी बांदतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सोरेस्पर. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवन शेळयेचे रगात एक खून जातले. ते रगात पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार येतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचें ना. तो दीस तुमकां एक उदास असो दीस जातलो. तुमी तो सरस्वराच्या मानाक एक परब कशी सांबाळटल्या. संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तरी सांबाळटल्या. देवाचे उद्धार दुसरे वसा एवकडेच जावन आसा णव आसोल्याचे पास्काचे जेवण. कापसाच्या गुणांकलांतले आपल्या रक्तान धुल्लो क्रिस्त आमकां आपल्या मांसान पोसता. सुमयाचें जेवण आमी सांगातार भेटोवंक मेळटना आमी क्रिस्ताचे सवंग पसारता आनी आमच्या जिवनांती आमी एकामेकाचे सेवा
ते सांपावन कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तुमकां विवसिता. सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पुस्तकांतलें वचन. भावा भयणींनो, जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराजीत जाल्लो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची, हे म्हज्या उड्डासाक करा. तेच परी जेवण जातच ताणें कांच घेतली आनी म्हळें, ही कांच म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी ते तुमी पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उड्डासाक करा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उडो खातात आनी हे कालसेंतले पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी प्रगट करतल्यात. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. पाच परबेरांनी जेजू हो संसार सांडून बापासाची वेची आपली वेळगडी लागी पावली म्हूण जाण आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण चलतालें. जेजू विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमाओन इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनान येदोळूस व्यक्त केल्लें. बापान चड वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवाक पावून येवन देवातय फाटी वेता म्हणून जेजू जाण आसलो. देखून जेवणाक पावून तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर कांड दवरून एक तुवालो ताणें पेट्टाक बांदलो. उपरांत एका आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसाची पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेट्टाक बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेत्रुसाशी आयलो. पेद्रू ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रू ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केन्नाच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रू ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुय जाय म्हूण गरज ना, तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सकट नात. आपणा गतान पराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाण आसलो. देखूनच तुमी सकट नितळ नात म्हूण ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर पट्ट्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें न्हू विचारलें ताणें.
तुम्ही म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयता. तुम्ही तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव बरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयत जाय. हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्या. हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचे उदर हे द स्टोन अँड द टॉवर म्हणलो एक बूक आसा. आनी त्या बुकांत आपल्या 51व्या वर्सा प्रायर कॅन्सर पिडेन मरण पावल्या टॉनी बेल्लो म्हणल्यार इटालियन दिसपाचो एक संदेश त्या बुकांत म्हाका वाचूंक मेळटा. 1999व्या निमाण्या बेस्तारा दिसा तो लंडनातलीर हांतुरल्या वयर आसतना थंयच्यान एक गोवळीक संदेश ताच्या दियेसितीच्या सर याजकाक दुसऱ्या कडेन डिक्टेट करच्या मुखार तो सांगता वा तो तांकां एक संदेश धरता. आनी थंयसर तो ताच्या सर याजकाक तांच्या जिणेंत तो स्टोन आनी तो तुवालो सदांच तो वापरून सांगता. ते स्टोन हर एका दिसा न्हेसले वरवीं जेजू सांगता याजकाचो मिस्तीक संबंध युकारिस्त मुखार घट जाता. तशेंच टावर वा तुवालो वापरच्या वरवीं लोकांची सेवा करच्या मुखार याजकाचो आनी लोकां मदलो संबंध घट जाता. आमकां कळीत आसा स्टोन विकत याजक दिसा वेळार ते नुस्त्याचे भितर स्टोर करतात. खूब सारा नुस्तें पळयलें जाता. आनी तुवालो निमाण्या बेस्तारा दिसा सिसांचे पांय धुतना याजक थंयसर तुवालो वापरता आनी ताच्या स्टोला आनी तुवाल्या विशयान तो दिसाय बळयता. देखून हर एक याजकान स्टोल जेजू सोबत संबंधान उरोवप आनी तुवालो लोकां सांगता संबंधान उरोवप हर एका दिसा वापरीत जाय म्हणून दिसपो ताच्या संदेश मुखार ताच्या याजकाक तो सांगता. अशें एक याजकान क्रिस्ताचो मुनियारी जावन लोकां सांगता युकारिस्त भेटोवचें आनी तशेंच सर लोकांच्या गरजेक पावून लोकांची सेवा करची ताचो प्रभू विसाव जायचे म्हणून तो दिसतो थंयसर त्या संदेशा मुखार ताच्या ह्या जागांक सांगता. क्रिस्तांतले म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी गोवर्त भयतेची 3 एनिवर्सरीज वा संत्यो वा घडीत आमी आचरण करता. पयलें जावन आसा जेजून भोव पवित्र युकारिस्त घडयल्याचे ती एनिवर्सरी. दुसरें ते युकारिस्त सदांच लोकांक सांगता ताचो साखरीपिसाचो उगडासपण आचरण करून याजक करून घडलेल्याचे ती एनिवर्सरी. आनी तिसरें हांवें तुमचो मोग केल्ले बरी तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हूण सांगून आपल्या शिसांचे पांय धुवन करण्या मुखार एकामेकाचो मोग करचें, एकामेकाची सेवा करचें कशें म्हणून दाखोवन दिल्ल्याची ही एनिवर्सरी. तशी ही 3 एनिवर्सरी आमी आज आचरण करता. ह्या तिनी गणितांत जेजू एक केंद्रीय बिंदू जावन आसा आनी थंयसर मोग जायत्या मापान वाडचें आमी पळयता. आनी ही तिनी गणितां आतां सांगली तिनी गणितां एकाक एक कनेक्ट जावन आसा वा घडसून आसा वा संबंधांत ही आसा. मोगाचो उपादेश भोव पवित्र युकारिस्त आनी याजक कोण ही तिनी विवी घडणी बदला ही एकामेकाक वा एका वरवीं आनी एक आसात म्हणल्या बरी ती तिनी संत्यो आसात. मोग युकारिस्तान घडट्या मापान आमकां थंयसर दिसून येता. युकारिस्त याजकपणा मुखार वा याजकान युकारिस्त भेटोवच्या मुखार आमकां थंयसर तें दिसून येता. आनी याजकपण मोगाची सेवा करचे खातीर मोगान सेवा करचे खातीर थंयसर याजकपण घडलां. देखून मोगाच्या ही तिनी संत्यो वा गणितां केवळ एक आयडिया वा ती एक चिंता न्हय, बदलाक आमच्या सदांनी जिणेन पान जिवचे तसल्यो संत्यो जावन आसा. मोगाच्यान जेजून भोव पवित्र युकारिस्त घडोवलो केवळ याजका खातीर न्हय, युकारिस्त केवळ याजकाचें न्हय, बदलाक तें सर्वांचें. तातूंत सर्वांक इन्क्लूड जाता
वा सर्व थंयसर सेरवतात. हांगासर इगर्जेंत वा ह्या अल्तारीर मिसाचें बलिदान पेटयतना केवळ ह्या इगर्जे भितर आसतली मात्र त्या मिसांत भाग घेनात. बदलाक सगळी पवित्र सभा सगळ्यो संवसाराचो लोक त्या मिसांत थंयसर भाग घेतात. देखून आमी हर एका मिसांत सगळ्या पवित्र सभेचो आमी उगडास काडटा. आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांपाव आमकां येवकारिस्ता विशयान शिकयता वा येवकारिस्ताचो खरो अर्थ आमकां तो शिकयता. जेजून पराधीन जाल्ल्या राती कितें केलें म्हूण तो विस्तार रितीन आमकां थंयसर सांगता. आनी तें आमी येदो वस्तू दुसऱ्या वचपांत आयकले. आनी हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी त्या विशीं आयकता, पळयता आनी बाबार्थान तें आमी पाती येता. आनी सोम्याच्या उतराचो आनी तशेंच सोम्यान केल्ल्या त्या सॅक्रिफिसाचो खरो अर्थ आमी समजून घेता. येवकारिस्त कितें आसा तें परत परत तें घडना. तें एकच फावटी शाश्वत जावन मनशापणाच्या मोगा पासोन जेजून तें घडलां. पूण हर एका मिसा वेळार आमी त्या येवकारिस्ताच्या गडीताचो उगडास करता आनी देवाचो अपरिमीत मोग आमी थंयसर नियाळटा. देखून येवकारिस्त एक केवळ विधी विधान वा संप्रदाय मात्र न्ही, बदला थंयसर देवाचो वा देवान तसो मोग पुडा पडलेलो ताच्या परचेक मोग दाखोवन दिल्लो एक थंयसर गडी जावन आसा. येवकारिस्त ग्रीक भाशेन आमी येवकारिस्तिया म्हणटा, म्हणजे ताचो अर्थ किंमस्ती म्हणून इंग्लिशांत आमी थँक्स गिवींग म्हणून सांगता. तर आमी कित्याक येवकारिस्त संभ्रमता? थंयसर आमी पवित्र येवकारिस्ताचे घडापूट हाज्या विशयांत आमी नियाळ करीत. आमकां कळीत आसा पवित्र पुस्तकाच्या सोल्ल्याच्या सुरवेतान देवान मनशा लागीं सल्लो केलो. पूण देवान निमाणो सल्लो देवान मनशा लागीं केल्लो जावन आसा. ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक दंड आमचे साल्वासांव केल्लो जावन आसा. देखून देवाचो पूत तो जेजू जावन आसा आम्हा सर्वांक नवो सल्लो. तो नवो सल्लो जेजू आमच्या संगाता सदांच आसा. आनी वस्तू नवो सल्लो हर एका येवकारिस्ताच्या बलिदानांत आमी उगडास काडटा आनी ताच्या मासा रक्तांत आमी वांटेली जाता वा ताच्या मासा रक्तांत तो आमकां सदांनी पोसता. जेजू संगी जेजू आमचे संगी संवसार सरासर रावंक आशिल्लो आनी ह्याच खातीर ताणें येवकारिस्त घडलो. जेजू ह्या संवसारी येवन 2000 वर्सां वयर जाली तरी हे म्हज्या उगडास आकारा म्हणल्यार उतराक वाडो दिवन अजून पवित्र सभा व्हडा भक्तीन आनी मनान पवित्र येवकारिस्त थंयसर संभ्रमता. त्याच खातीर दुसरी वातिकन महासभा आमकां सांगता हर एक येवकारिस्त जेजूच्या कश्ट मरणाचे जिवनपण वा जेजूचे कश्ट मरण जिवनपण थंयसर संभ्रमता. पवित्र येवकारिस्त पवित्र सभेची सगळी आत्मीक व्यस्तकाय आटापता. देखून पवित्र येवकारिस्त क्रिस्त जिविताचे मूळ आनी शिखर आनी तशेंच उगम आनी अंत्य जावन आसा. त्या देखून मोगाचें येवकारिस्त जावन आसा एक उत्ती मागणी. येवकारिस्त जावन आसा क्रिस्तान आमकां दिल्ल्या सर देण्या पासून ताका अर्थ दिवची एक उत्ती मागणी. येवकारिस्त बलिदान जाल्लेच वा बलिदान वा मीस जाल्लेच थंयसर येवकारिस्त आखेर जायना. मिसांत 2 भाग आसात, एक आडवो संबंध आनी एक उबो संबंध. देवा थंय आमी आशा करचे वा देवा थंय आशा करचो तो संबंध जावन आसा उबो संबंध. आनी आडवो संबंध मुजे आनी पेल्या मदीं आसतो संबंध. हे दोनूय संबंध सोमा गेल्यार मात्र आमी थंयसर मिसाचें बलिदान पेटोवन आनी तें मिसाचें बलिदान आमच्या जिणेंत तें अर्थभरीत जाता. देखून मदर तेरेसा म्हणटा हांव म्हज्या पिडेस्ताची कटणी तयार करतना येवकारिस्ताची मेज म्हूण चिंतून ती हांव तयार करतली. जेजूच्या सुपुत्रा प्रमाणे हे म्हज्या उगडास आकारा म्हणल्यार थंयसर ती मोतीन दवरून ते सर ती करतली. हाच्या पयल्या वचपांत पास्काच्या जेवणाच्या नियमा विशयांत आमी आयकता. जुदेवाचे पास्काचें परब थंयसर तें 8 दिसांचें आसतलें आनी त्या वेळार बेकामीर उडो इंग्लिशांत आमी अनलेवन ब्रेड म्हणटा तें खावंक थंयसर आसलें. पास्काचें जेवण पयल्या भागांत किर्तनां गावच्या मुखांत थंयसर ती प्रारंभ करतली. उपरांत एक कोटींक कालसेचे दाकार वस्तू ती पियेताली. उपरांत ती कोडू भाजी खाताली आनी दुसऱ्या भागांत किर्तनां थंयसर ती गायताली. आनी तशेंच दुसरे कोटींक
कालसीतले 10 रोज ती पियेताली. उपरांत ताचे उपरांत तांच्या कुटुंबांत आसलेल्या मालगड्यान ह्या बेस्ताचे ह्या पास्का बेस्ताचे प्रामुख्यता विवर्सूक थंयसर आसले आनी त्या कुटुंबांतली धाकटी भुरगीं ह्या परबे दीस विशांत तांकां वा त्या मालगड्याक ती सावार करतली. उपरांत ती सर कुटुंबाची सांगाता मेळून तांणी येदोळोस रक्ताची बली भेटयल्ल्या त्या बोकराचे मांस उज्यार बसून तदनंतर सक्कड सांगाता बसून ते उज्यार बसुल्लो बोकऱ्याचे मांस बेकामे मुड्या सांगाता आनी तशेंच कोडू भाजये सांगाता खाताली आनी सांगातास मुख्य वा प्रमुख भागांतले किर्तनां ती गायताली. अशें सुदेव लोक मोगाची परब म्हणजे पास्काची परब थंयसर ती संभ्रमताली. आयचे शुभ वाटेंत जेजू सुदेवाचे पास्काचे परब ते एवकारिस्तीक आचारान एवकारिस्तीक परब जावन परिवर्तन करचे आमी पळयता. पयलें जेजून ताच्या शिसांचे पांय धुले आनी उपरांत तांणी एकामेकाचे पांय धुयचे म्हणून जेजून तांकां सांगलें. आनी आमकां कळीत आसा निमाण्या शुक्रारा दिसा ताच्या रक्ता मळपाक आम्हा सर्वांक जेजून नितळ केलें. देखून मोगाचेलो हे घडीत आमी एकामेकाचो मोग करून एकामेकाची जतन करून सोम्यान कितें केलें तेंच आमचे जिणेन पाळोवंक आमकां आपवणें दिता. निमाण्या जेवणार मुंड्या आनी वायल्या मुखांत सोम्यान आपलें सर्वस्व वा आपलें मांस आनी रगत ताच्या शिसांक ताणें अत्मी खाण जावन दिलें. आनी तो परत येता म्हणसर ताच्या पाटकावदारांनी व्हळान आनी बाबातान रावून तांकां थंयसर भेट दिलें. अशें जेजून ताच्या शिसांचे पांय धुले तांकां थंयसर ताणें वाटलें आनी उपरांत तांचे खातीर आनी आमकां सर्व खातीर खुर्सार मेळ्ळो. ह्या मुखांत हर एक क्रिस्तांवांक ताच्या पाटलावदाऱ्यांक आनी एक क्रिस्तांव जावन तो आपवणें दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी याजकाचो दीस आचरण करता. याजकपण जावन आसा एक देवाचें आपवणें. याजकपण क्रिस्ताचो मणयारी जावन क्रिस्ती परजेक वावरतान वाडोवचो, क्रिस्ती परजेच्या आत्मी गरजां पावचो आनी देवाची शुभ वार्ता परगट करचें एक देणें तें जावन आसा. एक याजक केवळ आपल्या वाडून आयिल्ल्या कुटुंबा पासत वा कुटुंबाच्या सांग्या पासत मात्र करतोस्तो दाखयना, बदलाक सर क्रिस्ती प्रजा सगळी पवित्र सभा ताचेंच तें स्वंत कुटाम म्हणून मानून घेवन तांची जतन करचें आनी एका याजकाचें मिसांव आनी कर्तव्य तें जावन आसा. देखून याजकाची सेवा केवळ ताच्या कुटुंबाक मात्र सीमीत जायना, बदलाक ताची सेवा ती सर्वांक जावन आसा वा सर्वांची ती जावन आसा. एक याजक जेजून दिल्ल्या आज्ञा प्रकार सदांच बलिदानां भेटयता. आदलो पापसायको सांजुओ हो दुसरो अशें म्हणटा. येवकारिस्त आनी याजकी संस्करणी सोम्याच्या निमाण्या जेवणावळी ती जळून घेतात. कित्याक येवकारिस्त विणें याजक ना आनी याजका विणें येवकारिस्त ना. तशें जाल्यार याजक म्हळ्यार कोण? हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां जाप मेळटा. एक याजक मनशा मदें विचून काडलेलो, मनशा तर्फेन देवा उजीर सेवा करून आनी पातका खातीर काणीक आनी बलिदानां भेटोवंक तो विचून काडलेलो. तो वस्त जाल्या वरवीं नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो गणवळाय दाखयता. परजेच्या पातका खातीर आनी आपणाच्या पातका खातीर तो बलिदान भेटयता. Who is a priest? A priest is taken, blessed, broken and shared. एक याजक देवाक संपूर्ण समर्पिल्लो, बेसावानी करुल्लो, आपणाकच सोडुल्लो आनी ताचे ताब्यांत दिल्ल्या लोकांच्या सेवेन वांटून दिल्लो. एक याजक वांटून दिवचो जावन आसा. ताचे थंय आसलेले सर्व तो वांटून दिता. सर्वांचें बरेंपण तो आशेता. सर्वांचेर देवाचें बेसांव तो मागता. एका याजकाक ताच्या याजक संस्करणी दिसा दिवचें तें मिसांव कितें जावन आसा? तें जावन आसा देवाक भेटोवच्या आपणाचे पवित्र प्रजेची दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जे तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या कुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. मोगाचें हें जावन आसा एका याजकाचें संपूर्ण जिवीत. आनी तशें जिवीत जिवंक सर याजकाक तुमच्या सर्वांची मागणी गरज आसा. तुमी तुमच्या याजका पासून मागतना
ह्या जागोन मुंदार व्हरून जायच्या देव आपल्या पासून आम्ही मागोक आसा. आज ह्या काळारी देवाचे सोडवण्याचे काम मुंदार व्हरून ह्या जागाची गरज आसा. देखून आमकां बरें ह्या जाग जाय म्हणून मागतना आमच्या कुटुंबांत ह्या जाग उपजोवणी देव आपणे उपजोवणी म्हणून आम्ही सदांच मागोक आसा. बघा जेन्ना तुम्ही लिओनार्डो दा विंची चित्र आयिल्लें निमाणे जीवनाचे भितर तें तुम्ही पळयलां, त्या भितरांत जेजू सांगता सगळी मेजाच्या एकाच कुशीक ती सगळी बसून आसात आनी त्या भितरांत आमी पळयता की मुख्य कुस थंयसर खाली आसा. म्हणजे त्या मेजार आमी पळयता की रावंड कर त्या मेजार बसना, बदला एकाच कुशीक थंयसर आमी बसून पळयता. ते कित्याक कशें भितर आयलां म्हणून लिओनार्डो दा विंची कडेन एकट्यान विचारतना तो एक सादें जाप दिता. त्या मेजाचो मुखलो जागो हांवें खाली सोडला, कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमकां सर्वांक त्या जेवणांत वांटेली जावंक अवकाश आसा म्हूण सांगता. आय हॅव लेफ्ट दॅट स्पेस फ्री so that there may be plenty of room for us to join them. असो अर्थ आमकां सर्वांक क्रिस्ताच्या मिसावान भागीदार जावंक अवकाश आसा. क्रिस्ताच्या मोगांत आनी सेवेंत वांटेले जावंक आमकां आपोवणें आसा म्हणून जाता. आनी निमाणे मोगा सेवेचो तो मंदामेन वा मोगाचो तो उपादेश. सर उपादेशा पैकी वरतो उपादेश, जसो तुमी तुमचो मोग करतात तशें तुमी हेरांचोय मोग करा. तशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी हेरांचो मोग करा. कोंकणीत एक गाद आसा, तुमी सर्वांनी आयकलां जांभरो. सर्गावेची वाट शेजारच्या आंगणांत काम येता म्हणून. जर आमी सोम्याची पाटलावदारां वयतर सोम्यान केल्ले बरीच आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. नीज मोग सेवेंत तो संपूर्ण जाता. जेजून सेवेचे ते मुखेलपण थंयसर दाखयले. तर आमकां पदवी अधिकार आसा तर ती देवान दिल्ली आनी ती आमी पदवी अधिकार आमी पेल्याच्या सेवे खातीर उपयोग करूंक आसा. कोलकाताची मदर तेरेसान हजारांनी लोकांची सेवा तिणें केली आनी संवसारभर आज तिच्या सेवेचो प्रभाव विस्तारला. मदर तेरेसा, महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला असली नांवां चारित्रेक आमार युकारिस्त बलिदानांत परत परत जेजू आपणाकच आमकां मोडून दिता आनी ताका सेविल्ल्या आमी हेरां भावा भयणी थंय ताका पळोवंक प्रयत्न करया. आनी ताणें दिल्लो तो वखदो मोग उपादेश, त्या मोगाचो तो उपादेश सेवे वरवीं आमी त्या कार्याक करया. मोगा जेन्ना जेजून आपल्या शिसाचे पांय धुले, कुडीच्या सर मेळ्ळ्या विश्वास पैकी पांय वस्तूक वेळे जावन आसात. पांय धुताना जेजून तांची तोंडां पळोवन तांचे पांय धुलेली. बगा ताणें तांची काळजां पळयली. जात पात लेकी नासतना सोमेश तांचे पांय ताणें धुले. तर आमी सोम्या बरी जावया. हेरांचे खोटेपण पळोवन तांकां पयस दवरचें न्ही. तांचे थंय आसलेले खोटेपणांत बरेपणां परिवर्तन जावची काळजां मनां रचून तसो जेजू आमकां फावो करून दी म्हणून आमी सगळ्यांक आमी मागया. आमीन. Gesù n'abbia ci sanso, e lo sarcinailo.
Pedro angkan punalo, paidu kedi sorsona, somi zabyung punalo, kelit natu ka atya misterasu. Sana saya tumi pawano puja, hawe kite kele punon tumka, तुम्ही सो सो हावे तुम सो हो केल्या परी सना जाया तुम्ही पावानो पूजा हावे किते केले मुनोन तुमका आशेता हो करच्या सर तुम्ही सो सो हावे तुम सो हो केल्या परी Gesù non piace sanso, che tu sangi la lo, ai tu già non sormata, takra sona vanto, oggi sangi kai tuga, che tu sangi tu sogna sopra smata. Sana saya tu mi pawano puja, ave kite सदांच जोडतो सांबाळून तांकां प्रेरण
दी म्हणून मागता तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे आहे आमचे समाजे शांतीचे अभिवृद्धीचे आणि मोगा मैपासाचे वातावरण रूपीत कर सर्व राजकीय मुखेल्यांनी तांकां दिलो अधिकार सेवेच्या स्पिरितान वापरून माया मोगाची भाव बांधवपणाची समाज रूपीत करून उत्पादी म्हणून मागता आमच्या या जगान तूं सर्व वाईटांतले राखून गूण भावार्थान उर्बेन आनी मोगान तांचे मर्यादपण करून तांकां कृपा दी आमच्या कुटुंबांतल्या थोड्यांनी कोणी तुज्या आपुण्याक पाळो देशन कर म्हूण मागता आमच्या कुटुंबान पिडेस्तांची प्रायवंतांची मोगान सेवा करून आमकां कृपा दी शेजाराक वाड्यांक आनी फिरगजेन आमच्या निस्वार्थी सेवे मुखार आमी खरे क्रिस्तांव म्हूण दाखोवन आमकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या भुरग्यांक बरे जांभयेन आनी शेगुणांनी वाडोवंक कृपा दी आमच्या तरणाट्यांक बरो फुडार फावो कर परदवान काम करच्या आमच्या मोगाच्या तूं सांबाळ म्हूण मागता ह्या एवकरिस्ताच्या मेजा बोवाळी हाजीर जाल्यार आमी सदांच एवकरिस्ता मुखार कृपा जोडून आत्मीक संतनी बळवण जावन तुका साक्ष दिता तसली व्यक्ती आमी जायशें कर म्हूण मागता मोगळा बापा ह्या जाती ज्ञाना खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमच्या विगार बापांक सहाय्यक विगारांक तुका समर्पिता तांकां तुज्या बेसांनी आनी कृपेन बर सर्व अनवरांतले पिडेशिडेंतले तांकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागता मोगळा बाबा तुज्या पुतान उत्साह पर्यंत आमचो मोग केलो आनी आमकां नितळ निर्मळ करून सास्तीक जिविताक तुवें ज्ञान युगाक फावो केला हेंच जिवीत आमच्या बऱ्याक दवरून आयच्या काळार आमच्या सामाजीक आनी सगळ्या संवसारार कुस्तुच्या सूर आमच्या भाव भयणीक आनी आमची मोगाची सेवा दिवून आमकां कृपेन उर्बेन बर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी जेजून एकुणीस स्थापन केल्लो देश आचरण करतना ह्या एकुणीसाचो खरो अर्थ समजुया आनी भक्तीपदी ह्या मिसाच्या बलिदानांत म्हणलो गेली Viva
आणि आपल्या उदास
आता देवदूताला गणपतीच्या प्रार्थना सकाळी तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतर गायिका. असल्या तीन मासी काळजात हो दया बाबा तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्तामुळे आम्ही तुझे मुखार येता बलिदान करून आम्ही ही देणी आपल्यात ती मानून घे आणि तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल म्हणून आम्ही तांचे बरे मागता. तुझे काकडे पवित्र सभेखातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी सरय आख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी कोडान सांबाळ. तेच आमी ती तुका भेटयता तुझ्या सकाळी आमच्या बागेवर बापा बसत पिटर पावलाच्या गोळी बापा बसत आणि दर तुझ्याने पडलो तोच करो गावात सांबाळलेल्या आणि शिकयलेल्या पासून सर्वेस्परा आणि तुझ्या साकडा आणि साकडी खातीर आमची मागणी आहे. तुझे वेदी भोवतणी एकठांय जालेल्या आमच्या सुमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आणि आमची भक्ती तूं व्हड करताय. सजनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवाक तुका वाखाणून हे बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वती आनी तारण आमकां सुमेस्तांक लागच्या ते आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एक गोडांत आम्ही आज हो पवित्र दीस संग्रामता. त्या दिसाक सोमी जेजू क्रिस्तांची कसो पराधीन जालो आणि त्याच देवान आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांचा वारणाई मोडयेक आमी भक्ती म्हणटा. तेच करी तिच्या प्रतीक बागेवर जुले तसेच बागेवर पेद्रो आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोब जोवान तोमास जाकोब फिलिप Bartolomeo, Matteo, Simone, Matteo, Lin, Clement, Christ, Cornel, Cyprian, Flores, Crisogan, Joan, Paulo, Osman, Damiano. या जगन मुसाफिरा प्रसाक्षीर आणि सोयीच्या बागेवर बागेवर दिला. त्यांच्या पुण्या आणि मागणीचा करना किंवा प्रसन्नाचा हात आणि आधार दी ख्रिस्तांच्या सोन्यावर. बाबा तुझ्या मंदिरांची आणि सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. म्हणजे सोन्या जेजू ख्रिस्तान आपल्या कुडीच्या रक्ताचे बलिदान आपल्या शिसांच्या भेटोच्या आलेले त्या दिसाच्या उदासात आम्ही ती समर्पिला आणि या वेळी आमची संस्कारांसाठी शासनाच्या त्यास्तेंद्रांचा निवारण आणि प्रवेश काढलेल्यांच्या मध्ये दयेन आमकां घे. देवा या देण्याचेर प्रसन्न तुजो आशीर्वाद कर आणि ती मानून घे की खरेपणी कथलेक आणि तुका मानता तसले बलिदान जावंक आणि एकदाच तुका आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत.
खसमनान सोशच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उदक घेतलो आनी तुका आपल्या सर्वपदवेकारा बापाचेर दोळे उबारून दी वाचलो. ताणें उडो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुबेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमची पासून समान करची. तेच बरी जेवण जाता हांवें कास घेतली, तुका नव्यान दीत वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोबेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास, नव्या आनी साश्टी कातळाचें रगत, पातळाचें मोसण मेळच्या तुमचे पासून आनी सोबेस मनशां पासून ते वाडटले हें म्हज्या उदासाक जाता. Amataso Guru Pargajina. सर्वेश्वरा, तुझ्या साखरांची पाकून कर. बाबांताचे मन असून तुवें आमच्या आदी गेल्यान आनी विश्वांत आसा. तांकां आनी क्रिस्तांत मेल्या सुमेस्तान तुज्या कोपांक उजवाड, सूख आनी शांती मेळो. आम्हा पात्यान आनी एकाने तुका खातीर विश्वास दवरतल्यान कितें पावो तें पळोवंक नाका. पूण आमची पात्रां वच आनी सुमो स्टेफान मातियास बार्नाबास, आगाथा लुसिया, आग्नेस सिसिलिया आनी अनास्तासिया ह्या तुज्या धर्मकाच्या आनी रक्तसाक्षाच्या आनी सुमेध तुज्या भक्तांच्या सम्यान आमकां येताय. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देश तूं सर्वेस्परा बरो वचून जिवन आनी भोग आशिर्वादान भरताय आनी पवित्रताय आनी आमकां वांटून दिताय. Jesu wari, ya Jesu sangata, ya Jesu utai, pavitra cilai pulang, sarvadeta bapa, sarvadanani vaipakura, sasnaja sasna. Bapu, tetapi Yesus pratana dan sapu beriman pada amci pratana Yesus sore, nam Yesus jasutrani jadi bapa kami berdua. Amci bapa sekitar yang berusaha, yang
सतीचे आदरण्याच्या सरोवराचे उपशाने तुमका युगा कोटी सुरता कोटी सुदे सुरा कांती वाटाई Sebenarnya itu bisa baik jalan berkamane kesanti berda uji shanti kita antara apa kerja itu sebetulnya bahwa terjadi sekitar itu bisa berada kesanti diri kodan semua tujuan adalah dosa dari sesuatu sesuatu Soalnya di shanti sebagai puji sobea semua nah yang pada saat itu tersebut kami dalam shanti बरे करूं म्हणटा आतां स्टॅनी गिसोसाक हे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या
तशेंच आज आपोस्तल जावन आयिल्ल्या सर गुरकार सिस्टर आनी हेरांक आनी प्रत्येक जण विशेवाच्या तारीखे फुलां हाडून दिल्ल्या सर्वांक उपकार बावडटा आलतार सभांक हुकूम केल्या सिस्टरांक हेरांक सहकार दिल्ल्या आमच्या वाड्याकारांक आनी फिरगसकारांक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यांची मांडावळ फाल्यां सकाळीं 7 वरां माऊनपणी आराधन करूंक अवकाश आसा. सांजे 3:30 वरार कुर्सा वाट आनी सांजेची सेरेमनी ताजे उपरांत प्रारंभ जाता. सगळी मांडावळ हॉलांत आसतली. हॉलांत कदलां मांडून दवरून सकाळीं गवळी परिशदेच्या संध्यांक ICYM YCS युवजनांक आल्ता भुरगीं आनी मर्याद चडयल्ल्या भुरग्यांक कार्यकारी समिती आनी गुरकारांक विनंती आसा सकाळीं येवन हें काम तुमी करीत म्हणून. सकाळीं 9 वरां या 8:30 9 वरां तुमी ये जाय म्हणून विनंती करता. उबे सक्रामेंताचो विशेवाच्या आल्तारीक गेल्ल्या उपरांत आराधन करूंक दोळ स्वामी सांगला 7 वरां 7:30 वरांक तिसरी वडतीक आनी 7:30 ते 8 वरां म्हणसर ICYM आनी YCS संध्यांक 8 ते 8:30 म्हणसर ल्हान क्रिस्तांव समुदाय आनी स्त्री संघटन हांकां 8:30 ते 9 पर्यंत कॅथोलीक सभा आनी वाहन चालक मालक संघ आनी 9 ते 9:30 म्हणसर कॉन्व्हेंटाची सिस्टरां आनी कोणाक मन आसा तांणी. आतां पयलें आराधन जाल्या उपरांत आमी सक्रामेंता विशेवाच्या आल्तारीक व्हरतल्या. मदल्या वाटेन वचून घांटीच्या तोरेंतल्यान आमी भितर येतल्या. हांगासर आड आसा देखून घांटी तोरेंतल्यान येवंक सुलभ जाता. त्या वाटेन येवन हांगासर आल्तारीक मरयेच्या आल्तारीक सरशीन आमी येतले. आदल्या आयताराचे इसमोल 13,000 आनी CBOTPची कामारां आदल्या फावट तुमी घालून सांगली. तुमचे घरां आसा जाल्यार बेगीन ती हाडून ह्या दिसांनी हाडून दिया. बुधवारा इगर नितळ करून सभासन हांगासर आयिल्ली आनी तुमी बरें काम केलां आनी इगर्जे भितर आनी प्रत्येक जण हॉलांत नितळ केला. तुमकां सायब सगोदर बेसावांनी बरोवन दी. दुबल्या गरमानो कुमोक जोसेफ अपोलिन फ्रँक बागेन कुटमा बडो 1,000 रुपये. पास्काच्या 9 आगमेंत या पवित्र उदाक तुमी हाडूंक बटली हाडची गरज ना. आदल्या वर्सा केल्ले बरेंच आमी बटलेची मांडावळ करता. 6 आनी 7 तारखेर भुरग्यांक कॅम्प दवरला आनी ह्या भुरग्यांनी उडा आसोवचें. हर एका भुरग्यांनी ह्या कॅम्पाक हजर जावंक आनी ह्या कॅम्पाक दिसा 2 दिसां सकाळीं ब्रेकफास्ट आनी जेवण आनी 4 वरां पिवण आसा. देखून हाका कोणाक दिवंक मोन आसा जाल्यार दान दिवंक मोन आसा जाल्यार पयलीं आमकां सांगचें. फादर प्रितेश मिस्कीत ताका 8 म्हयने गवळी वावरसो अनुभव सोडूंक आनी युवजनां संगी भुरग्यां जवळची वळख जावन गवळी सेवा दिवंक दिमच्याक ताच्या प्रोविन्शियलान हांगासर धाडलो. ह्या भुरग्याचें दरबस वावरताना दिला. येवच्या आयतारा 12 तारखेर तो ताका भुरग्याचे बाबतींत आमी देव बरें करूं म्हणटल्या. प्रोविन्शियल डायन वाचताना पटापट आमकां 3 जेजवीक दियकोनिया ह्या जाग आमकां दिल्या. देखून ताका प्रत्येक जाण ह्या भुरग्याचे बाबतींत हांव देव बरें करूं म्हणटा. 12 तारखेर आयतारा 7:30 वरार एक सुमेस मिसाच्या आखरेक फादर प्रितेशाक आदी सुमाकचें कार्य आसा. ताचे उपरांत क्रिकेट आराम जाता. उबी रावया. पुरुषांची मांडावळ करची.
तुवें आमकां सोडून तें सक्रमेंट आमी घेता आसतना
तुझे जिवीत आमी घेता आनी तुज्या जिवान आमी करता आनी Amen.